नमस्कार, पोया अपडेट खबरों। कावरिया मीन येरादारी गांवचे ट्रक लावक नाशिल्ल्यान कावरेच्या लोकांचो खण संचालकांक पणजे घेराव। खाते म्हणटा ट्रक लावप तांचे काम न्हय, पावणी घेतल्याचे। गोयच्या ट्रान्सपोर्टाचेरय एंट्री फी लावपाचो सरकाराचो विचार। सुदीन म्हणटा लोकांच्यो सुचोवण्यो घेवन टप्प्याटप्प्यान येवजण, गोंयकारांकच गोंयांत येवंक दिवची पडटली फी। कामधेनू येवजणेचे कांयच धड ना, 2 वर्सांत 300 गायो मेल्यो, दुधकारांक ना वाली। गोरवा सांबाळ खातें म्हणटा गायांक देफेद ना, व्हडल्या गोंयच्या शेतकारांचेर रिपोर्ट। फातोडेर 4 मेरेन वार राउक्ती दवरपाचो निर्णय सरकारान फाटी घेवचो म्हण बायलांच्या संघटनांची गोंयभर जागृताय मोहीम। पंचायतींनी थाराव घेवचे म्हण पणजे सभेत संघटनांचो उलो। राय आमोरो एक्सिडेंटात 6 जखमी मदल्या एकल्याक मरण। परत परत एक्सिडेंट जातात म्हण रायचो लोक चाळवलो। 2 दिसां भितर उपाय काढपाचे अतिरिक्त जिल्हाधिकाऱ्याचे उतर। आणि 37वी राज्य पावण्यावेली सब ज्युनियर आणि ज्युनियर एक्वेटिक सर्त शुक्रारा ते आयतारा मजगती फोण्या। डायव्हिंगचो इव्हेंट कांपालावेल्या स्विमिंग पुलात। खबरो विस्तारान। कावऱ्या मीन येरादारी गांवचे ट्रक लावक नाशिल्ल्यान तिडकल्ल्या कावरेच्या लोकांनी खण संचालकांक मंगळारा पणजे घेराव घालो। मिनाच्यो ट्रिपी खंयच्या वा कोणाच्या ट्रकांक दिवप ते खाते पळयना। पावणेर म्हाल घेतात तो कॉन्ट्रॅक्टर नेमता। सुप्रीम कोर्टाचो आदेश पाळटात काय ना इतलेच खाते पळयता म्हण खण संचालक प्रसन्नान कावरेकारांक जाप दिल्या। खणीर बेकायदेशीर मीन असल्यार मात ती सगळी येणावळ सरकाराचे तिजोरेंत येतली म्हणपाचे उतरय प्रसन्नान लोकांक दिला। कावरे खणीवयल्यान मीन उखलपाक भायले ट्रक घाल्ल्यान कावऱ्यांकार चाळावल्यात। मिनाची येरादारी भायले भायर केल्या म्हूण बीजेपीचे आमदार खासा करून सुभाष फळदेसायाचेर आरोप जाता। कावरेंचो 2 बसी लोक एकठांय जावन मंगळारा पणजे खण खात्यात घुसलो। मिनाची येरादारी थारायल्ले पद्दतीन जाल्ली ना, गुड्डलो संवाद चालल्यात असो लोकांचो दावो। हे खणीर 3,00,000 टन बेकायदेशीर मीन लिपयलां म्हणूनय कावरेच्या लोकांनी मुद्दो काडला। बेकायदेशीर मीन असलें जाल्यार खंयच वच्चें ना, सगळीं 100% येणावळ सरकाराचे तिजोरीतूच पडटली म्हूण प्रसन्नान तांकां जाप दिली। Maybe okay, he's saying I'm the transport contractor. Yeah, I'm not the representative. That is a wrong statement. You can refer to my statement. But he has got it recorded in video and they are running it. I am telling you on record that there is no contractor appointment. I am making an official statement that we have not appointed any contractor. It is responsibility of the bidder to utilize the registered trucks or machinery with the department and it is accordingly done. प्रुडंटा खातीर लौकिक शिलकार आणि तुळशीदास चारी। गोयच्या गाड्यांचेर एंट्री फी लावपाचो सरकाराचो विचार चल्ला। सध्या फकत गोंया भायल्यान येवपी गाड्यांक एंट्री फी फारीक करची पडटा, मात आता गोंयकारांकच गोंयांत येवपाक फी दिवची पडू शकता। हे विशींची अधिसुचोवणी सरकारान काढल्या। लोकांच्यो सुचोवण्यो घेवन त्या उपरांत टप्प्याटप्प्यान ही येवजण चालीक लायतले अशें पीडब्ल्यूडी मंत्री सुदीन ढवळीकारान प्रुडंटाक सांगले।
दुसऱ्या वटेन 15 मे सावन शेजारी जिल्ह्यातल्या गाड्यांकय एंट्री फी लागतली. गोंय सरकारान पोरू 15 एप्रिलाक गोंया भायल्यान येवपी गाडयांचेर एंट्री फी लावंक सुरवात केल्ली. शेजारच्या जिल्ह्यांतल्यान सदां गोंयांत भाजीपालो आनी म्हाल घेवन येवपी ट्रान्सपोर्टरांनी विरोध केल्ल्यान सरकारान तांकां सूट दिल्ली. ह्या फी वरवीं वर्सभराक सरकारान 31 कोटी जोडल्यात. मात आतां ह्या गाडयांचेरय फी घालपाचो सरकाराचो विचार आसा. आतां सरकारान फीची येवजण बदलपाचें थारायलां. गोंयच्या गाडयांचेर एंट्री फी लावपाचो सरकाराचो विचार चल्ला. टू व्हिलर सोडून सगळ्या गाडयांक ही फी लागतली. गोंयकारांच्या बोल्साक खार घालपाचो हो विचार लोकांच्या सुचोवण्यो आनी हरकती खातीर सरकारान उक्तो दवरला. ताचे उपरांत टप्प्याटप्प्यान एंट्री फी लायतले अशें PWD मंत्री सुदीन दवळीकार सांगता. आमचो सबंद जो ट्रांसपोर्ट भायल्यान येता तांकां एमेंडमेंट केल्लो आसा. पयले फावट आमी जे ट्रांसपोर्ट भायल्यान येता तांचे सगळ्यांचे पयशे वासूल करताले आनी मागीर टप्प्याटप्प्यान गोंयचे ट्रांसपोर्टा विशीं आमी विचार करतले. तांचे कडच्यान सुचोवणी मागयतले आनी सुचोवणी मागयले नंतर ह्या सगळ्यांचेर आमी विचार करतले. वर्सभर सूट दिल्ल्यार शेजारच्या राज्यांतल्या गाडयांकूय आतां 15 मे सावन परती फी लायतले अशें मंत्री धवळीकार सांगता. हाका लागून गोंयांत भाजी आनी गरजेच्यो वस्तू घेवन येवपी गाडयांचेर फी लागतली. गोंयकारांचे तकलेर फुडले दिसांनी म्हारगाय मारपाचो सरकाराचो बेत काय कितें असो प्रस्न लोकांक पडला. सगळ्यांच्यो पयलीं भायल्यान ज्यो गाडयो अर्द्यो आमी टॅक्स घेनाशिल्ल्यो तांकां आमी टॅक्स ह्या महिन्याच्यान 15 तारखेच्यान चालू करपाचें ठरयलो. त्या 15 तारखेच्यान तांचो टॅक्स आमी घेवपाक चालू. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार, स्नेहा सबनीस आनी विवेक प्रभू. सरकाराच्या कामधेनू येवजणेचे कांयच धड ना. गोरवा सांबाळ खात्यानच दिल्ल्या आंकड्या प्रमाण फाटल्या 2 वर्सांत हे येवजणे खाला हाडिल्ल्यो 300 हायब्रीड गायो मेल्यात. दुदकारांक ही गाय गोरवाच्या मेळाव्यांनी जवळजवळ 30 ते 40 हजारांक पडटा. खातें म्हणटा गायो बऱ्यो येतात, मात दुदकारांचेर सध्या वेगळोच प्रसंग आयला. व्हडल्या गोंयचे दुदकार पळयात कितें भोगतात ते. दिनेश करपीचो रिपोर्ट. जनावरां सांबाळ खातें वेगवेगळे सुवातींनी गोरवां विकपाचे मेळावे घेता. ह्या मेळाव्याक दुदकार आपल्या पसंती प्रमाण हायब्रीड गोरवां विकती घेतात, पूण दुदकारांचो अणभव बरो ना. ह्या मेळाव्यांनी घेतिल्ली गोरवां दुदाक साप्प बाबत आसता असो दुदकारांचो अणभव. मेळाव्यांतल्यो गायो दुदकारांक 30 ते 40 हजारांनी पडटा. आतां व्हडल्या गोंयच्या दुदकारांक थंयच्यो 1500 गायो सांबाळूंक पुराय वेळ जनावरांचो दोतोर जाय. फेसिलिटी म्हणजे आम्ही फेसिलिटी गाय घेतली जर आमकां ते इतले म्हारग ना का आनी म्हारग म्हणजे आम्ही हाडले ते रेटीन जर इतले लिटरात दूध दिता म्हणून सांगले जाता ते लिटरात दूध दिवंक जाय आमकां. हांव सातंद्रे गोवा वयल्या सोसायटीचो चेअरमॅन उलयतां. ही गोवर्मेंटान जी रेट दवरल्या न्ही ती आमकां हांगा बरी बसना. ती तेणी आमकां बरी हाय रेटीन दिवची. तेंची आमकां जवळ जवळ 25 रुपयांनी पडटा. ती आमकां तेणी जवळ जवळ 30-32 रुपयांनी दिवंक जाय. कित्याक आमचे फार्मर ते रेटीक लावून दूद घालपाक सुद्दां कमी करता. कामधेनूच्यो गायो आसा न्ही त्यो आमकां हे फार्मर घेवपाक खूब कमी करता. कित्याक तेंची रेट आमकां परवडना. कित्याक 60,000-70,000 आनी त्यो ऑलमोस्ट त्यो आमी समज हांगा घेवपाक वचत जाल्यार ते आमकां 20-40 हजारांनी बी मेळटा. वयल्यान दुदाक बरें आसता. 11 पासून हांवें डेरी फार्मींग स्टार्ट केलां आफ्टर माय पोस्ट ग्रॅज्युएशन. आमचे दोतोर हांगा एकटोच पडटा. तो वेटनरी असिस्टंट खंय खंय म्हणून पावतलो. आमच्या फार्मराच्यो खुबश्यो गायो हांगा दगावलेले आसा. आमकां 40,000-20 लिटर्स दिता ती गाय मेळटा जाल्यार आमी 10 लिटर अशुरंस दिना ती गाय कित्याक घेवची. हिंगा हेल्थाचो प्रॉब्लम आहा. आमकां हेल्थ डॉक्टर हिंगा जाय आनी हेल्थ सेंटर जाय आमकां मेन म्हणल्यार. आनी दुसरें म्हणल्यार आमकां गोवर्मेंटान गोरवांक हावडीक आनी सबसिडी दिवपाची. तोंड ना आमकां मेवना. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी फिडींग घालताय घरांत हाडून भायले हाडून. आनी आमकां दुदाक रेटीक पयशे लागनाय सारके. आनी दुदाक रेट पडटा ती सारकी कमी पडटा आमकां. ना हांव गोवा डेरीन घेयना. म्हाजे ते गोवा डेरीचें हें फीड म्हाका चलना. म्हाज्या गोरवांक म्हाजी सगळीं म्हशी आनी हांव भायलें फीड घालतां. गोरवांक घेवन फायदो ना. भायलेली घेयलेली बरी आनी भायली सवाय पडटा आनी बरी आहाय ती गोरवां. प्रुडंटान हाचेर व्हडल्या गोंयच्या जनावरांच्या दोतोराक आनी बूल अटेंडंटांक विचारलें. दुदकारांचे कागाळींचेर प्रुडंटान तांकां विचारलें, मात तांची तोंडां बंद. विचारतनाच तांणी थंयच्यान कूस मारली. जनावरां सांबाळ खात्याच्या रिकॉर्डा प्रमाण March 2012 ते January 2014 मेरेन 297 गायो मेल्यात. सगळ्यो गायो कामधेनू येवजणे खाला घेतिल्ल्यो. सध्या गाय दोनूच मेले म्हाज्यो आनी मातशे व्हडली गाय मेले ती बऱ्यो.
हे एरियेक जवळजवळ म्हाका दिसता हजारांनी एक 1,500 तरी गोरवां आसतली. तो तेज्या फुड्यान हे सगळें करपाक पावना आनी तो पावने कारणान ही लोकांची गोरवां दुखावता. कित्याक खुबशी ह्या दिसांनी केसीस येयल्या, कित्याक गायो खूब त्यो हे जाल्या. हांगसर आन मरता मागीर डॉक्टर सारके टायमार पावना, फोन केल्यार येता म्हणटा आनी मागीर त्यो गायो जाम जाता तेन्ना येता. ते जन पयली येत ना, पयली येना, येता म्हणटा पूण फोन मार मार आमी जाम जाता. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण जनावरां सांबाळ खात्याचे अधिकारी दूदकारांचे कागाळींनी लक्ष घालिनात. दूदकारांक जनावरां विमो येवजणे खाला लुकसाण इन्शुरंस घे म्हूण सांगतात. पूण दूदकार सांगतात ते प्रमाण खात्या कडेन असल्यो 15 केशी अजून आसात. गायो मेल्ले दूदकारांनी परत गाय घेवची काय तांकां पयशे दिवचे ताचेर खंय सध्या विचार चल्ला. सरकाराच्यो दूदकारांक ह्यो 12 येवजण्यो आसून लेगीत दूदकारांचो प्रस्न सुटना आनी दूदय वाडना. गोवा डेरी दर दिसा दूदकारां कडल्यान 65,000 लिटर दूद एकठांय करता, पूण गोंयाक दिसाक लागता सुमार 4,500 लिटर दूद. प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे. राय आमोरा काल सांजे ट्रकाच्या एक्सिडेंटात जखमी जाल्ल्या 6 जणांतल्या 1 मंगळारा मरण आयले. गेलां ते नोमिया डायस कामुर्ली रायचे 12 वर्सांचे चली. मंगळारा सकाळी मडगांवच्या उपजिल्होधिकाऱ्यांनी राय वचून इन्स्पेक्शन केले आनी लोकांक मेळ्ळे. सांजे PWD पुलीस आनी उदकास्रोत अधिकाऱ्यांची ताणी बसका आपयल्या. 2 दिसां भितर उपाय काडपाचे उतर लोकांक दिला. स्पीडेर आशिल्लो ट्रक उमथून दुकानात घुशिल्लो आनी 6 जाण पोंदा आडकल्ले. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसर.